आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्लीत नामनेच्या अर्थतज्ञांकडेन संवाद साधतले। येता त्या केंद्रीय अर्थसंकल्पा खातीर ते तांचे विचार आनी सुचोवण्यो जाणून घेतले। अर्थतज्ञां व्यतिरिक्त नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमन बेरी आनी हेर सदस्यां सयत वेगवेगळ्या मळांतले तज्ञूय ह्या बसकेक हाजीर रावपाचे आसात। संसदेचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 22 जुलयाक सुरू जातले आनी अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन 23 तारखेक 2024-25 केंद्रीय अर्थसंकल्प लोकसभेत सादर करतली। नरेंद्र मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या कार्यकाळांतले हे पहिले अर्थसंकल्प। गोंय सरकार आनी प्रवाह समितीचे मान्यताये बगर म्हादयवेल्या कर्नाटकाच्या खंयच्याच प्रकल्पाक मान्यताय मेळची ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां। म्हादय प्रश्नाचेर उदका पुरवण खातें केंद्र सरकारा कडेन फाटपुरवण करीत आसा। प्रवाह समितीन कणकुंबी भेट दिवन कर्नाटका कडल्या उदक घुंवडावपा खातीर सुरू आशिल्ल्या यत्नांची पळोवणी केली। प्रवाह समिती वस्तुनिश्ठ अहवाल केंद्र तशेंच न्यायालयाक सादर करतली। हाका लागून गोंयची बाजू सामकी घटमूट आसा असो दावो डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलो। मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी ही माहिती दिली। राज्य सरकारान मंत्रिमंडळाचे बसकेन पंच तशेंच सरपंचांचो पगार 2000 रुपयांनी वाडोवपाचो निर्णय घेतला। हाका लागून आतां सरपंचाचो पगार 8000 रुपया, उपसरपंचाचो म्हयन्याचो पगार 6500 रुपया जाल्यार पंचाचो पगार 5500 रुपया जातलो। मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ही माहिती दिली। पर्वरे मंत्रालयान काल सकाळीं मंत्रिमंडळाची बसका जाली। उपरांत पत्रकार परिशदेंत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी निर्णयांची माहिती दिली। हे वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हाजीर आशिल्ले। पंच तशेंच सरपंचाचो पगार वाडोवपा सयत सरकारान गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क सेवा दिवपी कंत्राटदारांक 4 वर्सांची मुजतवाड दिल्या। तशेंच अधिवेशनात येवपी 3 विधेयकांक सरकारान मान्यताय दिल्या। पत्रादेवी ते पर्वरे मेरेनच्या राष्ट्रीय महामार्गार भाडसाणां कोसळपाचे प्रकार सुरूच आसा। राष्ट्रीय महामार्गाच्या सुरक्षे विशीं सरकारान जिल्लोधिकाऱ्यां कडेन अहवाल मागला। अहवाल आयले उपरांत कंत्राटदाराचेर सरकार कारवाय करतलो अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। तरणाटे कुशळटाय दिसा निमतानची राज्य पावंड्यावयली मुखेल कार्यावळ आज सकाळीं 10 वरांचेर जातली। कला अकादमी सभाघरांत ही कार्यावळ जातली। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हे ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरेन हाजीर रावतले। सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी 8वी ते 12वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक तांच्या शाळांतल्यान राज्य पावंड्यावेल्या संवसारीक तरणाटे कुशळटाय दिसाचे कार्यावळ YouTube माध्यमा वरवीं लायव्ह दाखोवची अशी शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी कळीत केलां। दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीन फाटल्या 3.5 वर्सांत 550 उदरगतीची कामां पुराय केल्या। दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या अध्यक्ष सुवर्णा तेंडुलकार हांणी काल ही माहिती दिली। दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीचे म्हयन्याळे बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी सांगलें, सध्याच्या जिल्लो पंचायत वांगड्यांचो 1.5 वर्साचो कार्यकाळ उरला। ते मजगतीं आनीक 100 उदरगत कामां पुराय जातलीं। 15व्या वित्त आयोगाचे 14 कोटी रुपया केंद्र सरकारान उदरगतीच्या कामां खातीर मंजूर केल्ले आसून 50 कोटी रुपया राज्य सरकारान मंजूर केल्या। दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायतीच्या सगळ्या 25 वांगड्यांनी आपापल्या मतदारसंघांत वेगवेगळी उदरगतीची कामां पुराय केल्यान ही सगळीं उदरगतीची कामां पुराय जाले उपरांत दक्षिण गोंय जिल्लो पंचायती कडेन उण्यांत उणे 3 ते 4 कोटी रुपया बाकी उरतले अशें अध्यक्ष तेंडुलकार हांणी सांगलें। आज 11 जुलयाक ITI विशीं खासा कार्यावळीचें कला अकादमीन आयोजन केलां। गोंयच्या ITIंनी प्रशिक्षण घेवन नामना मेळयल्ल्या विद्यार्थ्यांचो ह्या वेळार भोवमान जातलो। राज्यांतल्या सगळ्या ITI सुसज्ज करून तांचें नूतनीकरण करपाचो निर्णय जाला। हाका लागून टाटा मोटर्साच्या जोड पालवान सरकार वट्ट 230 कोटी रुपया खर्च करतले। ITIन आशिल्ल्या वेगवेगळ्या अभ्यासक्रमांत बदल करप तशेंच आधुनीक पद्दतीची माखणां घेवन अभ्यासक्रमाचें नूतनीकरण हातूंतल्यान जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।